I was reading in the Bible that Jesus is asking his disciples, who do you say I am? आपण म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचताना आपणाक मेवलें म्हणटा जेजू इंचात्ता आपल्या शिसांक तुमी कोण म्हूण हांव म्हणटात. And some said, you are John the Baptist. आनी तेन्ना ते म्हणूंक लागले थोडो लोक म्हणटा तूं जुआंव बातीज. Some are saying you are Elijah. थोडे म्हणटात तूं जावन आहा एलिजा म्हूण. He said, who do you say? तेन्ना जेजून तांकां विचारलें तुमकां कितें दिसता कोण म्हूण हांव. And Peter said, you are the Christ, you are the Messiah. आनी पेद्रू सदांच पेद्रून सडसडीत म्हणलें तूं जावन आसा क्रिस्त जिव्या देवाचो. And Jesus said, no human being, no person has revealed it to you, but my heavenly Father has revealed it to you. आनी तेन्ना रोखडेंच जेजून ताका म्हटलें खंयच्याच मनशाचे जाणवायेन तुवें हो जबाब दिवंक ना पूण हें पवित्र आत्म्यान तुका उगडापें केलां. My Father has spoken to you. म्हजो बाप तुजेशी उलयला ताका लागून तुवें हो जबाब दिला. Because Peter also did not know what he had answered. कित्याक पेद्रूकूय थिंगा उगडास ना तेणें कितें अकस्मात म्हटलें तें. And Jesus said, it is my Father who spoke to you. आनी तेन्ना जेजून म्हटलें म्हज्या बापान तुका हें कळीत केलां. After a few scriptures, Jesus is saying, I'm going to Jerusalem. आनी रोखडोच मागीर जेजू म्हणटा म्हाका आतां जेरुसाल्याक वचचो पडटलो. And there they are going to hand me over to those in authority. थंय ते म्हाका जिवेशी मात्तेले म्हाका दोत्तेले जिवेशी मात्तेले. When Jesus said these words, Peter once again opened his mouth and said, I will not allow you to go there. अशें म्हणटाच ते म्हाका जिवेशी मात्तले अशें म्हणटाच पेद्रू रोखडोच परतून म्हणूंक लागलो ना दुनिया तुका हांव थंय वचोंक दिवचो ना. And Jesus said, get behind me, Satan. आनी रोखडोच जेजून ताका म्हटलें कोड सोर मुखावेलो देवचारा कोड सोर मुखावेलो. When I read that passage, I said, Jesus, how can you call Peter a Satan? तेन्ना आपूण जेजूशी वाचून तें उलयतालो जेजू कशे भाशेन तुज्यान पेद्रूक सोयतान म्हणोंक जाता. And the Holy Spirit said, Jesus did not speak to Peter, Satan, but Jesus spoke to the words of Satan coming out of Peter's mouth. तेन्ना जेजून आपल्याक प्रकाशनी दिली की आपणें तें पेद्रूक म्हणोंक ना आपणें त्या सोयतानाक जो पेद्रूचे भितरल्यान उलयता. And I began to think, Jesus, if Peter was right with you in your physical body, he was standing right beside you, and Peter can make an error, how much more I and every person can make an error. तेन्ना ब्रदराक अशें कळलें की पेद्रू जो तुज्या मुखार आसलोलो तुज्या सांगाता आसलो तूं ताचेशी उलयतालो तूं ताका शिकयतालो तरूय आसतना पेद्रून चूक केली जाल्यार आमी आतां तूं आमच्या मुखार ना तुका आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी जे कोण देवाचे मनीस म्हणटात जेजू आमच्या मनीस कसो ना शिकोवपाक तेन्ना आमच्यांनी कसल्यो मिस्टेकी करूंक जातात. I came to a conclusion that means one thing is certain. Other than Jesus, every person on this planet Earth can make an error. तेन्ना म्हणटा म्हाका हें शिकप जेन्ना कळलें तेन्ना म्हणटा आपल्याक एक खात्री जाली संवसारांत सगळे मनीस चूक करतले भगोर एकलोच जेजू क्रिस्त जो चूक करचो ना. Peter, who spoke under the anointing and said, you are the Christ, that same Peter is making an error. जो मनीस जेका जेजू म्हणटा हे म्हज्या बापान तुका कळीत केलां आतां तो म्हणटालो तूं जिव्या देवाचो पूत तूं माकलोलो आनी जेजू म्हणूंक लागलो हें तुका म्हज्या बापान परगट केलां आतांच म्हणटालो तें तुका बापान परगट केलां आतांच म्हणटा तूं सोयताना म्हणटा दुसरे फावटी ताका. So I began to understand from today onwards, I will not look at the title of the person speaking to me, but I will look at the words coming out of every person. If that word is in agreement to God's word, it has come from God. If that word is not in agreement from in God's word, it has never come from God. It's come from the pits of hell. Very, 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 very important. तेकाच लागून जरूय तर कोणूय ह्या संवसारांत केद्दी व्हडले झुटयेर केद्या व्हडल्या कोदेलार केद्या व्हडलें नांव जोडलेलो मनीस आसत देवाचो मनीस म्हणटा पूण दर एकल्याच्यान मिस्टेक चूक करूंक आदारूंक जाता. कितेंय तर कोणूय उलयता तेन्ना तपासून पळोवंक जाय हें जेजून म्हटलां हें देवान म्हटलोलें वस्त वो देवचाराच्या खोणांतल्यान इफेर्नांत सानी उतरां येयल्यांत आयकोंक. तेकाच लागून आमी परतून परतून एनावन्समेंट करतात
रेतिराक येता तेन्ना बायबल घेवन येयात रेतिराक येता तेन्ना नोटबूक आनी पेन घेवन येयात हे भाशेन आमी कितें शिकयतात तें तुमी बरोवंक जाता पवित्र पुस्तकार सोदूंक जाता घरा वचोन तपासपाक जाता आनी आमी चूक आदारला जाल्यार आमकां परतून येवन सांगूंक जाता हे भाशेन जायत्या भाव भयणांनी जी आमचे बरोबर आजून आसात तेणी आमकां आमच्यो चुकी दाखयल्यात आमी जायत्यो चुकी केल्यात आमच्या ह्या 14 वर्सां वा 12 वर्सां जे आमी देवाचें उतर परगट्टा आमच्यो जायत्यो चुकी जाल्यात जायत्या भावांनी आमकां सुदरायल्यात आनी आमी आमच्यो चुकी वळखून घेतल्यात आमी चुकी करतात अशें न्हू की आमी चुकी करिना तेका लागून पवित्र पुस्तक घेवन येवप आयकप आनी कितें सांगतात तें पवित्र पुस्तका प्रमाणे वो आमी बेश्टी फालां मारतात पोके खबर Now उलयतात the man of God had spoken to him, but every word that he spoke was exactly contradicting to the word of God. जेन्ना तेणें म्हाका पळयलो चिंतनाच्या भारान आयिल्लो आहा तो म्हाका म्हणून कितें जालां कितें तुका सांगलें तेणें हांवें म्हणलें तेणें म्हाका सांगलां म्हजेर शिराप आहा म्हणून ताणें सांगलां म्हाका आदल्याचें सगळें पातकांचे शिराप तुजेर येयल्यात म्हूण कितें कितें तेणें म्हाका सांगलें तें हांवें ताका म्हटलें तेन्ना तो म्हाका एक एक तुजेर शिराप आहा म्हूण सांगला ताणें तो म्हाका सांगलो उदको कर घालेसकारांचो आवेसोर 3:13 जेजू क्रिस्त तुजे पासो शिराप जालो खुर्साचेर मरोन सगळे तुजे शिराप जेजून भोगले हे भाशेन सगळे अब्राहम बापाचे आशीर्वाद तुका मेवलोले आसात म्हूण पळय बरयलोलें आसा Every message that he had received from the man of God was contradicting to the word of God. And I said, brother, that's not the truth. That has come from hell. Whoever the person is, the words are not from God. Because God will never, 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 never speak or give a message that is contradicting to his own word. आनी हे भाशेन भाव म्हाका सांगूंक लागलो जें कितें तुवें आयकलां तें देवाच्या उतरा प्रमाणे न्हू जायत ताका देवाचो मनीस म्हणटात पूण तें देवाच्या उतरा प्रमाणे तो देवाचो मनीस उलयना जीं उतरां तुका दिल्यात तीं इफेरनांतलीं उतरां देवान म्हटलोलीं उतरां भलतींच आसात Hallelujah. Hallelujah. He had two choices. म्हाका 2 निर्णय करचे पडले Believe a man of God who is a man of God for years, सत मानूंक ताका जायतें नांव आसलें जायतीं वर्सां तो देवाचो मनीस देवाचें काम कोत्ता अशें म्हूण लोक सांगतालो सत मानूंक तेणें कितें सांगलां तें believe a lay person who is just born again but is showing you the written word of God. हो सत मानूंक एका जाचें जिवीत जें पाड आसलोलें पिसो जालोलो तो देवाचें उतर म्हाका दाखयतालो हेजें सत मानूंक काय तेका जावं फामाद आसलोलो And I said, don't believe me, तेणें सांगलें तूं म्हाका स्वत मानी नाका but you believe the word of पूण God. जरूय तर तें पवित्र पुस्तकांत आसा तें स्वत मान And praise be to God, the very next moment the depression was over, everything was over, and my brother made a decision. From now on, I will be very alert when somebody comes to speak to me. आनी तेन्ना सान Very, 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 very important. तेन्ना सान हांवें निर्णय केलो आयकोन भावाचें की पवित्र पुस्तकांत आसा तेंच घेवन बसपाचें लोक कितें सांगता You देवाचो मनीस कोण म्हूण सांगता तें You घेवन must बसपाचें न्हू. only receive the word of God, and the written word of God in your spirit. That written word of God is alive and active, and that written word of God will begin to speak to you, and that's how you will be developed in faith, and that's how you will grow. For God, Get that commitment. फगत स्वत मानूंक जाय न्हूय मनीस सांगता तें पूण देव सांगता तें देवाच्या उतरांत आसा तेंच आमी स्वत मानूंक आमी संवय करूंक जाय कित्याक आमकां संवय जाल्या लोकांचें आयकोन उलोवपाक. When he received the word, he believed the word, he made that word a personal word. When I told him Galatians 3:13, he did not read it just as a word of God. He said, that word is for me. I take it personally for my life. I believe it. And even though I have got no physical evidence to verify it, but if I have got this word which is verifying it, I choose to verify it spiritually. And when he did that, the very next moment, all fear was gone, all depression was gone, all anxiety was gone, and he was walking in joy, he was walking in peace, and everything began to change, and now you can see his life manifested. Make the word of God personal. निर्णय केलेलो
त्या फामाद देवाच्या मनशाचें स्वत मानूंक आनी हांव चिंतना तें स्वत मानलें तेणें सांगलां तें आनी हांव चिंतनांच्या भारान सांपडलो. हांव घेवन आयलो उदक बेजमे होली वॉटर म्हूण हांव उदक घेवन आयलो इंकतें तेजे कडल्यान मीठ हाडलें आनी हांव म्हाका सांगलोलें ते भाशेन सगलीं न्हिदल्या उपरांत हांव तें घराक मारूंक लागलो. हांव तर थिंगाच हे 10 वर्सां आहलो तें मीठ मारूनच तें घर काबार जातलें. तें अशेंच घर आहलें दर्याच्या देगेर तें अशेंच मोडोंक पावतलें आसलें. म्हजें मीठ मारून तें घर आनी अदीक मोडटलें आहलें आनी दुसऱ्यांचीं घरां बांदपाक आमी पावचे नासले. हांव I didn't get you. I was thinking what to speak the next. No, tell me again. you know I was staying in Bombay Juhu. Yeah. I'm staying close to the beach. Yeah. I came with the salt and water, which was told that it is a blessed salt and water. And I began to every night put in every corner the salt. I want to tell you, brother, I want to ask you a Wait, question. wait, No. I wait, want to wait. ask you a question. Tell me honestly, when you got all that message and you're going with the holy water, sprinkling every corner, I'm so- and you in your mind, he has said, there is bondage, there is a curse, there are spirits in your house. My friend, even when you're sprinkling, your hair is standing up because you are filled with fear. Even though you are doing that, you got fear. Because this has happened in my life as well. When I did not know the word of God, but from the time I began to understand the word of God, I don't need to sprinkle. The word in my heart gives me the victory. Now I can say, the one who is in me is greater than the one who is in the world. अरे मात्ता मिट्ट्या घरां खूंय लोक बेगीन न्हिदता त्या घरांक बोमय लोक खूंय बेगीन न्हिदता. लोक सगलो घरांतून न्हिदले म्हणटकीर व्हडलें घर तें आमगेलें व्हडलें घर म्हणजे घर धाकलें पूण लोक चड सासमायगे सगलीं न्हिदोंक गेलीं हांव मात्ता मीठ आतां खूंय देंवता दिसती पटकाय मात्ता 1-2 दीस मागीर Okay, हांव okay, एकाय पयलें सांगो ना एकाय Okay, मागीर okay. सांगलें मीठ बीठ काबा. Okay, let's say you are doing it by putting salt, okay, in your heart. हय. I'm sleeping and suddenly my eyes open and they see at night in darkness you are doing this and you are doing this. What kind of thoughts will come to my mind? This fellow is the one in the house who is doing all jadoo ब्लॅक mantra. मॅजीक कितें करता आसतलो म्हणून तांकां Come तुका on. मारतालो तें It is true. तें कोण घाताय बीन म्हणटा मुझे येता That is why you are seeing that everybody is snoring. Truck चालू हो गया, गुर्र गुर्र. चल अभी. हांव मात्ता मीठ अरे थिंगा मिठा भारी मान एक्चुअली घर पिड्या जाताय यू नो दॅट सॉल्ट एअर नो द हाऊसेस आर ऑलरेडी गेटिंग करोडेड Yeah. द बीच साइड नो अँड विथ माय एक्स्ट्रा सॉल्ट इन माय हाऊस आय वूड माय सेल्फ गेट होल हाऊस डाऊन. अरे मिठा बरें जालें मीठ सवाय म्हणटोरी आसतना पूण काबार खुत्ता. Everybody in the house must be wondering why salt is getting over soon. ओय म्हाका तें मीठ काबार जाता न्हू इल्लें उरता न्हू हांव तेंगे कुजनांतू हाडटा तितून मीठ मिक्स करता आनी तेंय मागीर हें जातीचें मुगे हितून वाडटा. आतां बरें जालें तुवें तें गायंदोळा खबर सांगिल्लें म्हूण गायंदोळाचेर मीठ घायल्यार गायंदोळ फुट्टा सारको आनी परतून मेल्ट जाता. देवाचें उतर म्हूण तें मीठ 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 न्हू देवाचें उतर जावन आसा मीठ. जेजू जावन आसा उतर हालेलुया. जेजू म्हणटा हांव जावन आसा तूं जावन आसा संवसाराचें मीठ हालेलुया. जेन्ना आमी जेजूचें उतर घेता तें मीठ कशें आमच्या दुयेंसाचेर पडटा हालेलुया आनी तें दुयेंस फुट्टा तुट्टा आनी मेल्ट जाता आनी कुडींतलें ना जाता. Hallelujah. हें कुजनांतलें मीठ तें मात्ता आनी घर मोडोंक जाता. No, Gar modern, really, brother, if I am sleeping and I'm not in the Lord, and suddenly my eyes open and I see you doing this and this, there will be a fight at home, yaar. Even though you are taking the name of Jesus, but when I'm opening my eyes, काय ना जिजस बीन नांव ना then, जिजस नांव ना एक स्क्रिप्चर ना म्हाका then आय हॅड नथिंग only meat maro. ओनली मीठ मारी हांव कांय शेतकामती न्हू हांवें कांय केन्ना मीठ हें केलें ना. दुसरी प्रॅक्टीस एक देवा उतर पूण दिवपा जाय न्हू देवा मनशां न्हू. Now, अच्छा राव रे पयर कोणाक आमी रातचे कोणांगेर मेवपाक वयताले we were going to somebody's house at night to meet somebody. हिंगा कालांगूट आनी कालांगूट कोण तरी तेन्ना एक घोव बायलां येयल्यां जिंगा हांव गेलां तेंगेर. So the house in which I went, there a couple had come. ती सिडी घेवन येयलें सिडी They had brought one CD. भायल्यान जेजूचो फोटो आहा
From outside, Jesus' photo. फाटल्यान प्रिचराचो फोटो आहा Behind is the preacher's photo. आनी ती सिडी घेवन भोंवताय बाडी दोग जाण घोव बायलां The husband and wife are taking the CD and going around. मागीर ती म्हणटात कितें आमचें जिवीत बदललां हिंगा मागण्यांक वचोन आनी आमी ह्यो सिडी घेवन भोंवतात आनी तुमी मागण्यांक येयात This CD has changed our life. Listening to the word of God has changed our life. So I'm giving you the CD, and you also come for the prayer service. फाटल्यान 150 200 काय 250 रुपया कितें तरी आसले Forget it. ना ना फॉरगेट न्हू पयशे बेश्टे फ्री न्ही रे Okay. They understood about that. ते इंकपाक येयलोली ती म्हणजे तुका जाय जाल्यार दिवपाक जाता जाल्यार दी नाजाल्यार नो प्रॉब्लेम They said, if you want to pay us the money, then you can pay others. Forget it. आनी हांवें म्हणलें कितलो तेंप तुमी मागण्यांक वेतात थंय He asked them, how long you are going for prayers? 4-5 वर्सां जालीं From 5 years we are going. आनी कितें देवाचें खंयच्या देवाच्या उतरान तुमचें जिवीत बदललां काय म्हणून विचारलें So he asked them, which word of God has changed your life? ना तेश कांय ना तें Nothing like that is. खंयचें उतर देवाचें उतर तुमचें जिवीत बदललें Which word of God has changed your thinking and your life? ना तेश कांय ना तें देवाचें उतरान तेश कांय ना तें Nothing is there in the word of God. सो म्हाका कळलें कितें ती हालीं मागण्यांक वेतात आनी सिडी वांटूंक वेतात सिडी विकूंक वेतात तेंचेशी देवाचें उतर काळजांत आमी तुमकां परतून सांगतात ते भाशेन तेंच्या काळजांत कांयच ना देवाचें उतर I began to understand that they are taking the CD and selling the CD, but they have got no word of God deposited in their heart. म्हज्या बरोबर भाव आसलो तो तांकां सांगतालो आमी मागणें कुत्तात आयताराक आनी The brother whose house he had gone, he said, even we are having a prayer service every Sunday. तोय तांकां सांगतालो तुमी येयात So he also told them, you also come for this पूण ती prayer service. म्हणटाली ना आमी मागणें कुत्तात आमी जाणात They said, no, we don't want to come. We are going to our place of prayer. हांव बेश्टो तें चूक काडपाक न्हू पूण दाखोवंक सोदता आमी ते भाशेन जावपाक उपकारना मागीर हांवें तांकां विचारलें कोण एकलो भुरगो हॉस्पिटलांत आहा तांकां तुमी कितें मागणें कसलें मागणें ताका दिवपाचें तुमच्यानी म्हाका दिवंक जाता तांकां खबर ना हांव कोण तो They don't know who Brother Elred is, and he said, see, there is a small boy who is in the hospital, and I want to pray. Can you teach me how to pray, what to pray, and so that I can go and teach them? कितें म्हाका स्क्रिप्चर दिवंक जाता Can you give me some scriptures that I can go and share it with them? ती म्हणूंक ना तेश कांय ना तें They said, no, nothing like this. We will only pray for you. तेश कांय ना तें म्हणजे देवाचें उतर कांय ना मागीर आमकां कळलें तांकांय आनी कांय उलोवंक जायना जो सजमना ताका आनी कांय सजमावंक जायना सो आमी ती सिडी घेतली तांकां पयशे दिले आनी आमी आमच्या दुसऱ्या वावरांत चालू केलें So then we began to understand, for these people, their houses are not built on the rock. They've got no word of God. And then we just bought the CD and we just left ताका it लागून there. पोत्तून 10 वर्सां जालीं जरी तर आमी हिंगा देवाचें उतर परगट करतात आख्ख्या गोंयांत ब्रदर वेता सगल्या संवसाराक तेंच सांगपाक देवाचें उतर काळजांत कांतोवन दवरात जे भाशेन सासूमांयचीं उतरां कांतोवन दवरलेलीं आहात बायलेचीं उतरां कांतोवन दवरलेलीं आहात तीं रोखडीं वयर सोदतात उतराक उतर जाता तेन्ना ते भाशेन देवाचें उतर कांतोवन दवरात Just as you keep the hurtful words, the bitter words, the offensive words deposited in your heart, instead of that, keep the word of God deposited in your heart. Now, I wanted to say, when you made that choice to believe God's word, that is the first stage of your faith. आनी तो ज्या दिसा हांवें निर्णय केलो तो सांगता तें देवाचें तो सांगता तें न्हू तो दाखयता तें देवाचें उतर स्वत मानूंक तो हांवें निर्णय केलो तेन्ना म्हजी वाट सुरवात जाली He is in the first stage called believe stage. तेन्ना म्हजी स्वत मानपाची वाट चालू जाली When a person believes and starts meditating on that word, there comes a second stage that is called the faith stage. And in the faith stage, the person is not only believing now, he is putting it into practice. He is now a doer of the word. सो पयली स्टेज म्हणल्यार स्वत मानपाची स्टेज दुसरी स्टेज म्हणल्यार कोरणी करून दाखोवपाची भावार्थाची He is attempting to do what God has spoken in his word. जें देवान कितें सांगलां तें करूंक कोरणी करपाची So in Peter's life and in the disciples' life who are in the boat, when Jesus spoke the word, they received the word, it was the belief stage. जेन्ना
व्हड्यांत पेद्रून सांगलें की जेजू तूं जाल्यार म्हाका हुकूम घाल, हांवूय चलोन येतां. यो म्हूण सांगतात पेद्रून जें स्वत मारलें ती पयली स्टेज, पांयो घायलो भायर कोरनी केली ती दुसरी स्टेज. So all the disciples were in the belief stage. व्हड्यान दुसरे आसलोले ते फकत स्वत मानता हांव जेजू म्हणटो ओके. But Peter was the one who stepped out of the boat. That's the faith stage. In the same way, when you come for the retreat from home, you are coming with the belief stage that I believe the word of God. But not everyone from the belief stage moves to the faith stage, because only when you do what the word says, you are in the faith stage. आतां आमी जीं बसून आसात आयकतात देवाच्यो भासावण्यो, देवान कितें कितें बरयलोलें आसा तें, देवान कितें कितें करून दवरलोलें आसा. जेन्ना तूं आतां बसून अशें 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 म्हणटा ती जावन आहा पयली स्टेज, स्वत मानपाची स्टेज. हिंगासान तूं भायर सोदता आनी जें कितें सांगलां ते प्रमाणें तुज्या जिवितांत वावर कोत्ता, ती जावन आसा सेकंड स्टेज. So Peter turned the corner from belief stage to faith stage. सो पेद्रून एक पावंडो भावार्थाचो घेतलो स्वत मानूंक, दुसरो पावंडो कोरनेचो भावार्थान कोरनी करपाक. But then came a problem. मागीर जाता त्रास येयलो. What was the problem? त्रास कसलो येयलो? When he started on the faith stage, he was actually walking on the water, but he got his focus out of God's word and got his focus on the circumstances. Now from the faith stage comes into the fear stage. So first is believing stage, second is action of faith, third, he was walking on the water, but he got his focus from the faith stage to the fear stage on the circumstances. Now that fear made him sink in the water. म्हणजे जें कितें जो पेद्रू भावार्थान स्वत मारलें, भावार्थाची कोरनेन तो चलोंक लागलो, पोत्तून ताणें तें वादळ मोड पळयलें आनी तो भियेलो. तेन्ना ती भिरांतीची स्टेज आयली ताका, तिसरी स्टेज. Hallelujah. Hallelujah. And that is what happens in our life. We come in a belief stage, we listen to the word of God, we develop faith stage, we go from here, we start with faith. But as soon as you step out of your boat in faith, the opposition is bound to come, the trials are going to increase, the storm is going to increase, the challenges are going to increase. Like Peter, if you focus on your circumstances and not on the word, you will lose your faith, you will lose your confidence, and now you are no longer walking on the water, but you are sinking in the water. हालेलुया. जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर भावार्थ दोत्तात, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी कोन्नी कोत्तात, जेरूल येतोलें वादळ मोड वतून तुका दिसती पडटलें. तुजें दुयेंस तूं भावार्थान चलतालो, तुका दुयेंसाचो रिपोर्ट आनीक मातशा सुबेज येतलो. तुजेशीं पयशे नासले, तुजेशीं पयशे आहात म्हूण तूं आतां स्वत मानता, जेजून तुज्यो सगल्यो गरजो पावयल्यो म्हूण स्वत मानता, तेन्ना अकस्मात पत्तून तुजे पयशे नातशे दिसतले. So all those negative circumstances that are coming against you, or those challenges coming against you, is to put pressure on you so that you do not step out in faith, but now get back into fear and doubt God's word. So the moment you do that, you are no longer operating in the supernatural, you are sinking. And when Peter was sinking, thank God, he had common sense. And what was his common sense? The Bible says, as he was sinking, he cried out to the Lord for help, and praise God, it did not take Jesus any longer. Jesus picked him up from where he was getting drowned. Hallelujah. सो जो मनीस आतां आमी आतां बसल्यात ती पयली स्टेज, स्वत मानपाची स्टेज. भायर सरोन कोरनी करूंक लागता ती दुसरी स्टेज. देवाच्या उतरा प्रमाणे स्वत मानून जेन्ना तूं कोरनी कोत्ता, ओपोजिशन येतलें, आडकोळ्यो येतल्यो, आडमेड्यो येतल्यो, लोक तुका बंदी घालतलो. कित्याक रे तूं प्रेज द लॉर्ड जाला, घरांतलो मनीस, गांवांतलो मनीस, शेजाऱ्याचो मनीस, वाड्यांतलो मनीस, हाडला प्रेज द लॉर्ड जाला, हें कोत्ता तें कोत्ता, मागणें करूंक लागला, हें करूंक लागला, ओपोजिशन येतलें. तेन्ना तूं तें ओपोजिशन पळोवन तुजो भावार्थ हालतलो आनी तूं पत्तून बुडटलो. पूण जरूय तर तूं हें जेजूक लागून हो निर्णय घेतलोलो कोरनी करपाचो, जाल्यार जेजू तुका हात दिवन वयर वाचतलो.
Let's say is Jesus सजमोया हांव जेजू and I am Peter. आनी तो पेद्रू. Okay, you be Peter, I'm Jesus. हांव पेद्रू तो जेजू. Okay? Peter heard the word come पेद्रून आयकलें जेजू यो म्हणटा तें and Jesus was at a distance आनी जेजू पयस आसलो and he said, Come. आनी हांव वड्यांतल्यान यो म्हणटा तें आयकलें So he stepped out in faith आनी हांवें चलोंक लागलो and suddenly he began to look at the waves. आनी अकस्मात हांवें वादळ मोड तशेंच आसा तें पळयलें And as he began to look at all that, he lost his faith, he lost his confidence. आनी जशें हांवें वादळ मोड पळयलें म्हाका उगडास येयलो हांव हारी उदकाचेर केन्ना चलोंक जायना मनीस उदकाचेर चलता तो बुडटा So he- आदलें एक्सपिरियन्स म्हाका उगडास येयलें So he began to sing. आनी हांव देंवलो बे हाय म्हाका हाय काडे जेजू Go down, men. आनी Go down completely. Now he started crying out to Jesus. जेजू Now watch this. Jesus stretched out his hand and began to pull him. No, pull him. Did Jesus do this? जेजून तेका ओडलो When Jesus stretches out his hand, he makes you stand, On the- hold you tight, and both of you walk into the boat. Woo! on the same water which was Hallelujah. हालेलुया जेन्ना पेद्रून जेजूक उलो मारलो जेजू म्हाका साल्वार कोर जेजून तेका उदकान धरून ओडून बोटींत व्हरोंक ना जेजून तेका उदकांतूच वयर उबारलो आनी त्याच उदकाचेर धरून तेका चलोवन पोत्तून व्हड्यांत घेवन गेलो So every time you're calling out to Jesus, my friend, Jesus is not going to pull you in that situation. The first thing he's going to teach you how to stand over that situation. over that situation Hallelujah. so Is that yours? so जितलेय We पावटी are going to see it happen. You will not need that. Praise God. हालेलुया Praise God. जितलेय During the lunch पावटी break, I saw that and I'm saying, God, he will never need that anymore. हालेलुया जितलेय पावटी तूं जेजूच्या उतरांत स्वत मानून पांयो भायर घालता जेजून कितें सांगलां तें करपाक तुका तुजें आदलें जिविताच्या प्रमाणे तूं भियेतलो आनी भूंय पडटलो पोत्तून जेन्ना जेजूक उलो मारतलो जेजू तुका त्या त्रासांत Darling. जेजू तुका त्या त्रासांत पडलेलो आहा तेन्ना ओडून ओडचो ना जेजू तुका त्या त्रासांतूच वयर बादतलो आनी तुका शिकयतलो कशे भाशेन ह्या त्रासाचेर उबो रावंक जाय तो त्रासाचेर उबो रावंक जाय तो दुयेंसाचेर उबो रावंक जाय तो दुयेंसाचेर उबो रावंक जाय तो And then both of you will be walking together. आनी मागीर जेजू तुका शिकयतलो त्या त्रासाचेर कशे भाशेन चलोंक जाय तो Hallelujah. पयलो देव तुका त्रासाचेर उबो करतलो त्रासाचेर चलोंक शिकयतलो Hallelujah. जे त्रास तुका त्रास करता त्याच त्रासाक तूं त्रास करतलो You must use your faith and learn to trouble your trouble. तुवें तुजो भावार तुजार करून जो त्रास तुका त्रास करता त्या त्रासाक तुवें त्रास करूंक जायो So when you begin to trouble your trouble will get troubled by your trouble. जेन्ना तूं तुज्या त्रासाक त्रास करता तुज्या त्रासाक त्रास जातलो And when you keep on troubling your trouble will think twice before it can trouble you, because every time your trouble is coming to trouble you, you are getting stronger, you are getting stronger, you are getting stronger, you are getting stronger.